नमस्कार, पळया प्राइम खबरो। महाराष्ट्राचे विर्डी धरणा आड गोयची केस बुधवारा ट्रिब्युनला मुखार। एजी गेला फॉरेन भोंवडेर। ग्रीन ट्रिब्युनला मुखार वचपाक म्हादय अभियान तयार। कर्नाटकाचे उदक आडयल्ल्यान म्हादयक नेट। सिनियरिटी लिस्ट उठ सूट बदलिल्ल्यान ज्युनियर स्केल अधिकारी चाळवले। नव्या लिस्टाक हायकोर्टात आव्हान। दोगा अधिकाऱ्यांक लागून लिस्ट बदलला, पडला बोवाळ। काणकोणा रुबी रेजिडेन्सी केशीत निलंबित दोगा सीओ सरकारान परत घेतल्या ड्युटेर, दिले वयले पोस्ट। क्रायम ब्रांच करता चार्जशीटाची तयारी। तवडकार म्हणटा सीओ दोशी ना। वेंचणुकेत काँग्रेसी आड वावुरपी आदले खासदार आमदारांचेर एक्शनीक लागलो ब्रेक। प्रकरण पावले एआयसीसी मेरेन। जॉन म्हणटा एआयसीसी विधिमंडळ फुडाऱ्यान सांगल्यार कारवाय। 5 दिसांचो गणपती लागलो वर्साच्या वाटेक। बाप्पा मोरयाचो गजर, फोगाचे गडगडाटात मोठी उमेद आणि भक्तिभावान गोंयभर गणपती विसर्जन। खबरो विस्तारान। महाराष्ट्राचे विर्डी धरणा आड गोंयान म्हादय ट्रिब्युनला मुखार घाल्लो अर्ज बुधवारा सुनावणेक येता। गोंयचे केशीक आदार जाता जाल्यार ग्रीन ट्रिब्युनला मुखार वचपाची तयारी म्हादय बचाव अभियानान दाखयल्या। ट्रिब्युनलाची बडी पडिल्ल्यान कर्नाटकान कळसा बंडोरा प्रकल्पाचें काम बंद दवरला। म्हादयचे मलप्रभेंतलें उदक आडयल्ल्यान 2 वर्सां उपरांत म्हादयचे मांडवींतल्या उदकाक नेट आयला। मात म्हादयचेर ट्रिब्युनला मुखार निर्णायक सुनावणी सुरू जातना ॲडव्होकेट जनरल फॉरेन भोंवडेर गेला जाल्यार ज्येष्ठ वकील प्रताप वेणुगोपाल गोंयची बाजू मांडटा। महाराष्ट्राचे विर्डी धरणा आड गोंयान म्हादय ट्रिब्युनला मुखार घाल्लो इंटरलॉक्युटरी अर्ज बुधवारा सुनावणेक येता। दुसरे वटेन ट्रिब्युनलान कर्नाटकाच्या कळसा बंडोरा प्रकल्पाचें काम बंद वडोवन म्हादयचे मलप्रभेन उदक आडयल्ल्यान 2 वर्सां उपरांत म्हादयचे गोंयचे उदकाक नेट आयला। कळसाचे जे उदक आसा हे कळसाचे उदक गोंयान येताले ते गेली 2 वर्सां खंडीत जावन मलप्रभेन वचपाक लागले। पूण अवनूय हे कळसाचे उदक आसा ते मलप्रभेन न वचता ते आता सध्या म्हादय न्हंय म्हणजे नानोडा न्हंयच्या माध्यमांतल्यान म्हादय आनी मांडवी घेवन मेळटा। म्हणजे गोंयान थोडी जी लढाई आसा तेतून यश मेळिल्लें आसा। पूण महाराष्ट्र सरकारान विर्डी हांगासर जे धरण बांदला त्या संदर्भात गोंय सरकारान आक्षेप घेतलेलो आसा आनी ते इंटरलॉक्युटरी एप्लिकेशन आसा ते फाल्यां डिस्कशन येवपाची शक्यता आसा। आणि दुसरी एक शक्यता आसा ती म्हणजे कर्नाटक शासन जे आसा त्याची फुडली पावलां कितें हे अजून मेरेन आमकां कळोंक ना। त्यांचे जे वकील आसा ते नामांकीत फली नरिमन हे देशातले व्हडले विधिज्ञ तज्ञ आसा आणि ताका लागून तेंची ह्या संदर्भात कितें भूमिका आसा ती अजून स्पश्ट जावंक ना। ती फाल्यां किंवा फुडल्या हियरिंगाक स्पश्ट जावपाची आसा। म्हादय बचाव अभियान म्हादयक लागून हे पयलींच सुप्रीम कोर्टान गेला। म्हादय मुद्द्याचेर सरकार आदार दिवंक तयार असल्यार ग्रीन ट्रिब्युनला मुखार वचपाची तयारी अभियानान दवरल्या। म्हादय बचाव अभियान आसा ही सर्वोच्च न्यायालयान गेल्ली आसा। गोंय सरकारची जर इच्छा आसा जाल्यार हो प्रश्न एनजीटी कडेन व्हरपाचो जाल्यार त्याच्या खातीर जे नॉन गव्हर्मेंटल ऑर्गनायझेशन आसा त्यांची तयारी आसा। हांवें तर गोंय सरकाराक हाच्या पयलीं स्पश्ट केल्लें आसा की आमी ह्या प्रश्नाचेर गोंय सरकाराक जाय ती मदत करपाक तयार आसा। बुधवारा म्हादय ट्रिब्युनला मुखार गोंयची केस ज्येष्ठ आदवोगाद प्रताप वेणुगोपाल मांडटलो। मात म्हादयची म्हत्वाची केस निर्णायक सुनावणेक ट्रिब्युनला मुखार येता आसतना गोंयचो ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णी फॉरेन भोंवडेर गेला। म्हादय ट्रिब्युनलाचे टीमी बरोबर इन्स्पेक्शन करतना स्वता ॲडव्होकेट जनरल ट्रिब्युनलाचे टीमी बरोबर म्हादय वाठार भोंविल्लो। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। सिनियरिटी लिस्ट उठ सूट बदलिल्ल्यान ज्युनियर स्केल अधिकारी चाळवल्यात। ऑगस्टांत आयिल्ल्या नव्या लिस्टाक आतां एल्विस गोमसान हायकोर्टात आव्हान दिलां। अधिकाऱ्यांमदी 2 गट पडल्यात। फकत दोगा अधिकाऱ्यांक फायदो जावचो म्हूण लिस्ट बदलला अशें एक गट उलोवन दाखयता। हायकोर्टान सोमारा केशींतल्या सगळ्या प्रतिवादीक नोटीसी धाडल्यो। केस आता 24 सप्टेंबराक सुनावणेक येतली। ज्युनियर स्केल अधिकाऱ्यांच्या ज्येष्ठता लिस्टाचो इतिहास असो। कांय म्हयन्या फाटीं काडिल्ल्या ज्युनियर स्केल अधिकाऱ्यांच्या ज्येष्ठता यादीक प्रसन्ना आचार्य आनी बाकीच्या कांय जाणांनी आव्हान दिल्लें। ओम्बड्समॅना मुखार सुनावणी जाल्या उपरांत सरकारान 24 जूनाक नवे सिनियरिटी लिस्ट जाहीर केलें। तातूंत पयल्या 6 अधिकाऱ्यांत स्वप्नील नायक वयर आशिल्लो। जून 2014त काडिल्लें सिनियरिटी लिस्ट। स्वप्नील नायक
एल्विस गोम्स, संदीप जॅकिस, मिनिन डिसोजा, अरुण देसाय, मेल्विन वाज. ह्या लिस्टांत अरुण देसाय आनी संदीप जॅक्सान आव्हान दिल्लें. हालींच कांय ज्युनियर स्केल अधिकारी सिनियर स्केल अधिकारी जाल्यात. संदीप जॅक्सान आव्हान दिल्या उपरांत 19 ऑगस्टाक सरकारान नवी ज्येश्ठता वळेरी जाहीर केली ती अशी: ज्युनियर स्केल अधिकाऱ्यांचे सिनियरिटी लिस्ट. पोन्नी ज्येश्ठता वळेरी स्वप्नील नायक, एल्विस गोम्स, संदीप जॅकिस, मिनिन डिसोजा, अरुण देसाय, मेल्विन वाज. नवी ज्येश्ठता वळेरी संदीप जॅकिस, अरुण देसाय, स्वप्नील नायक, एल्विस गोम्स, मिनिन डिसोजा, सकाराम नायक. पयल्या लिस्टांत वयर आशिल्ले दुसऱ्या लिस्टांत सकयल गेले. पयल्या लिस्टांत दुसऱ्या नंबरार आशिल्लो एल्विस गोम्स नव्या लिस्टांत चवथ्या नंबरार पावलो. आतां हें प्रकरण हायकोर्टांत पावलां. एल्विस गोम्सान नवे ज्येश्ठता वळेरेक हायकोर्टांत आव्हान दिलां. तो म्हणटा, सरकारान 24 जूनाक काडिल्ली ज्येश्ठता वळेरी 19 ऑगस्टाक बदल्ली. 24 जून ते 19 ऑगस्ट 55 दिसांत कितें घडलें ज्या खातीर लिस्ट बदल्लें? पयल्या लिस्टांत 153 नांवां आशिल्लीं. दुसऱ्या लिस्टांत फक्त पयल्या 50 अधिकाऱ्यांचीच नांवां कित्याक? बेजारिल्ले 1-2 अधिकारी सरकारी सर्व्हिस सोडपाची भाशा उलयताले. ह्या कटकटीक कायमचो उपाय म्हूण कर्मीक खात्यान आतां नवी मार्गदर्शक तत्वां तयार करपाचें काम चालू केलां. प्रकरण हायकोर्ट निस्तारतलें म्हूण आशा धरली तरी सरकाराचें हें परफॉर्मिंग कॅडर सिनियरिटी वयल्यान चाळवल्ल्यान प्रशासकी कामगाराचेर परिणाम न्हयकारूं नजो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. वेंचणुकेंत काँग्रेसी आड वावुरपी आदले खासदार आमदारांचेर जॉनान सुरू केल्ले कारवायेक सध्या ब्रेक लागला. सार्दिनाचेर कारवाय जातली पूण ताचें कितें करप तें हायकमांड थारायतले. जाल्यार आमदार मवीन काँग्रेसीत आसून नाशिल्लें जमा. काँग्रेसीचे विधिमंडळ फुडाऱ्यान शिफारस केल्यारूय ताचेर कारवाय जातली म्हूण प्रदेश अध्यक्ष जॉन उलयता. हे विशयाचेर आपणेय कांय गजाली एआयसीसीचे कानार घाल्यात म्हूण काँग्रेसीचो खासदार शांताराम नायक सांगता. पक्षाच्यो 40 ब्लॉक समित्यो जॉनान बरखास्त केल्या उपरांत काँग्रेसीत खवदळ पडलो. आलेख सिकेर धरून 2-4 वावुरप्यांक ताणें निलंबितूय केले. ते उपरांत जॉनाक दिल्ली आपोवन व्हेलो. जॉनान पक्षांतल्या गजालींचो आनी कांय फुडाऱ्यांचो रिपोर्ट हायकमांडा मेरेन पावयलो खरो, पूण सध्या जॉनाचे एक्शनीक ब्रेक लागला. Sardine, he was our honorable MP. He was a rebel. So the disciplinary action has decided, and it is before the High Command because he was MP. So we have to inform them. So naturally, Sardine will have a grudge. He was denied a ticket. The CLP, the leader of CLP, recommended to me that action should be taken against his member. Now, there is a flaw in anti-defection. When I want to defect for the ruling side, I make a wide allegation and statement so that I should be suspended, so that he become unattached and go. So that provision I have to make in the law now. If he requires, I will certainly take. So far there is no recommendation. जॉनाक काडचो म्हूण सध्या काँग्रेसीत विशय चल्ला. खासदार शांताराम नायक म्हणटा, हांगासरल्या काँग्रेसींतल्यो कांय गजाली आपणे एआयसीसी मेरेन पावयल्यात, कांय उपायूय सांगल्यात. This matter is right now under consideration of the ICC. Therefore, I should not comment. It's not fair on my part. Have you spoken to AICC at least about this kind of situation? Yes, I am in touch. You have asked for your suggestion AICC regarding leadership? Yeah. मात काँग्रेसीत इतले रणकंदन चल्लां आसतना जॉन बीजेपी मोगोचेर उलोवंक फाटीं रावलो ना. ताचे अदमासा प्रमाण दोनूय पक्षां मदीं चल्लां तें पळयल्यार विधानसभा वेंचणूक घडये 2015 जातली. The MG and BJP, there is a big war of tussle. The Chief Minister attacked MG party on the floor of the House, saying that there is a corruption in PWD. So those are the cracks we see, the internal contradiction within the BJP alliance government. Whenever assembly comes, assembly is not 2017, it may be 2015, we are prepared for 2015. No. If the chief minister wants to go for a mid-term poll, we are prepared. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुशांत पळ. घेऊया एक विराम.